दानियल 6 आणि मेदिएकार दारियुस आणि 62 वर्सांचे पिरायेर राज आपल्या हातांत घेतले. दानियल शिवाचे खोंडीत. दारियुस राजान दानियलाक वयर काडलो मोत्र्याचे नाटकायेची येवजण. आख्या राजाचो कारभार चलोवंक दारियुस राजान 120 राजपाल नेमिले आनी तांचे वयर तेग महामोत्री हांतलो एकलो दानियल आसलो. राजाचो इटसंबंद बरे तरेन राखचे खातीर राजपालांनी ह्या तेगा महामोत्र्यांक आपले कारभाराचो हिशोब दिवचो आसलो. पूण दानियल अजापाचे बुदीन बोल्लोलो मनीस आसलो देखून तो हेर महामोत्र्यां आनी राजपालां परस इतलो अदीक उत्तम आसलो की राजा आख्या राजाचो कारभार चलोवंक दानियलाक नेमूंक येवजितालो. देखून हेर राजपाल आनी महामोत्री दानियल आपल्या कारभारांचे कायदे कसो पाळता ताचे विशीं कसलेय तरी ताचेर आड गाराणें करचे खातीर एक निमित सोदून काडूंक प्रयत्न करूंक लागले. पूण तक्रार करूंक तांकां कसलेंच कारण मेळना जालें. कित्याक म्हळ्यार दानियल इतलो प्रामाणीक मनीस आसलो की ताच्या राज कारभारांत तांकां एकूय चूक मेळना जाली, न्हय म्हूण कसलीच बेसारमाय. ह्या मनशांनी तेन्ना अशें चिंतलें, ताच्या देवाच्या कायद्या विशीं ताचेर आड कितेंय सोदून काडल्या शिवाय ह्या दानियलाचेर आड गाराणें करूंक आमकां कांयच मेळपाचें ना. म्हणटच हे महामोत्री आनी राजपाल बराबर राजाशी गेले. तांणी ताका म्हळें, दारियुस राजा, तूं 1000 वर्सां जिवं. आमी सगळे तुज्या राजाचो कारभार चलयतांव ते. महामोत्री राजपाल, उपराजपाल आनी हेर अधिकारी आमा सोमेस्तांचें एक मत अशें जालां की राजान हो कायदो घालून अशें फर्मोण भायर काडचें. फुडल्या 30 दिसां भितर तुजे भायर महाराजा दुसऱ्या खंयच्याय देवाक वो मनशाक कोणी मागणें करीत तर ताका शिवाचे खोणींत उडोवचो. महाराजा ह्या दाखल्याचेर तुजी निशाणी मारून हो हुकूम रोखडोच मंजूर कर. मिदियानी आनी पारशी लोकांच्या कायद्या प्रमाणे ताचेर कांय बदलप करूंक जायना, न्हय म्हूण तो रद्द करूंक जायना. तसो तो कायदो कर. सांगलोले प्रमाणे हुकूम बरोवन आसलो त्या दाखल्याचेर दारियुस राजान आपली निशाणी मारली. दानियल मागणें करीत रावता. दारियुस राजान दाखल्याचेर निशाणी मारली म्हूण दानियलान आयकलें तेन्ना तो आपल्या घरा गेलो. माळयेर आसलोल्या ताच्या कुडाची जनेलां जेरुजाल्या वाटेन उकोडटालीं. सदां करून आयिल्लो ते भाशेन दर दिसा 3 पावटी तो दिमयेर पडून मागणें करतालो आनी देवाक वाकाणटालो. ते मनीस जमा जावन आयले आनी दानियल प्रार्थना करतालो आनी देवाक विनयतालो तो तांकां मेळ्ळो. उपरांत राजाशी वचून तांणी ताका रायाळ हुकुमाचो उगडास केलो. तांणी म्हळें, महाराजा, 30 दीस तुजे भायर खंयच्याच देवाक ओ मनशाक कोणेच मागणें करचें न्हय म्हूण आनी अशें करतल्याक शिवाचे खोंडींत उडोवचो म्हूण निशाणी करून तुवें हुकूम घालूंक नाय. राजान जबाब दिलो, घेतलेलो निर्णय चालू आसा. मिदियानी आनी पारशी लोकांच्या कायद्या प्रमाणे तो काडूंक जायना.
तेन्ना तांणी राजाक म्हळें, महाराजा, जुदयांतल्या निर्वासितां मदलो दानियेल तुजी आनी तुवें निशाणी केल्ल्या हुकुमांची बेपरवा करता. दिसाक 3 फावट तो मागणें करता. हें आयकून राजा एकदम खंतवलो आनी ताणें दानियेलाक सोडूंक येवजिलें. कसलीय तरी मांडणी येवजण काडूंक दीस धारीर पडोसोर ताणें आपली तकली जोरयली. पूण ते मनीस राजाचेर बळ करीत रावले. ते म्हणटाले, महाराजा, मिद्यानी आनी पारशी लोकांच्या कायद्या प्रमाणे एक फावट राजान हुकूम वो कायदो परगट करतोच तो आनीक बदलूंक जायना म्हूण उगडास दवर. दानियेलाक शिवाचे खणींत उडयतात. तेन्ना राजान दानियेलाक धरून शिवाचे खणींत उडोवंक फर्मायली. राजान दानियेलाक म्हळें, ज्या देवाची सेवा इतल्या विस्वाशीपणान तुवें केल्या तोच देव तुका सोडयतलो. तेन्ना एक फातर हाडली आनी खोंडाच्या दारार ओडली आनी आपलोच आनी आपल्या सरदारांचो शिक्को मारून राजान तें दार बंद केलें. हे परी दानियेला विशीं घेतलेलो निर्णय आनीक बदलूंक जावचो नासलो. राजा आपल्या राजमहालांत परतलो आनी उपास करून ताणें ती रात सारली आनी खंयचेय आपले उपपत्नीक आपणाशी घेवंक तो कबूल जालो ना आनी ताका बिलकूल न्हीद पडूंक ना. भोव सकाळीं फांत्यार राजा उठलो आनी ताकतीन शिवाचे खोंडिशी गेलो. थंय पावतोच दुखेस्ताळ्यान ताणें दानियेलाक उलो मारलो. दानियेल, जिव्या देवाच्या सेवका, इतल्या विस्वाशीपणान तूं सेवा करताय त्या देवा कडेन तुका शिवाच्या चोपक्यांतलो सोडूंक घडला मू? दानियेलान जबाब दिलो, महाराजा, 1000 वर्सां तूं जियों. म्हज्या देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी ताणें शिवाची दाडां बंद केली आनी तांणी म्हाका कांयच वायट करूंक ना. कित्याक ताचे मुखार हांव निरअपराधी आनी हांवें तुका, महाराजा, कसलेंच वायट करूंक ना. राजा एकदम खुशाल जालो आनी दानियेलाक ते खणींतलो भायर काडूंक ताणें फर्मायलें. दानियेलाक खणींतलो भायर काडलो आनी ताका कांयच वायट जावंक ना म्हूण सगल्यांनी पळयलें, कित्याक ताणें आपल्या देवाचेर विस्वास दवरलेलो. दानियेलाचेर आरोप घाल्लो तांकां राजान आपोवंक धाडले आनी तांकां तांच्या बायलांक आनी भुरग्यांक ते खणींत उडयली. ती खंडीची खोरीक पावचे आदींच शिवांनी तांकां धरलीं आनी तांच्या हाडांचे कुडक्यान कुडके केले. राजा आपलो भावार्थ उचारता. दारियोस राजान प्रितुमेचेर जियेतल्या सगळ्या राष्ट्रांच्या मनशांक, पोरजांक आनी सगल्यो भासो उलयतल्या लोकांक अशें बरयलें, शुभाम शांती तुमकां. हो म्हजो हुकूम आख्ख्या म्हज्या राज्यांत सगल्यांनी दानियेलाच्या देवा मुखार भिरांतीन कांपचें, कित्याक तोच जिवो देव, तो सदांकाल जियेता. ताच्या राजाचें केन्नाच निसंटन जावचें ना आनी ताची राजवडकी तोखतली सदां सर्वदां. तो तारण दिता, सुटका दिता, अंतरळार आनी प्रितुमेर तो अजापां आनी विजमितां करता. शिवाच्या चोपक्यांतलो ताणें दानियेलाक सोडयलो. दारियोस आनी पेर्सियेचो सिरूस ह्या राजांचे राजवडकेंत हो दानियेल सुख संतोषान जियेलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.